नमस्कार. सगल्यांक देव बरो दीस दिवं. आवाज रेडिओ FM 99.8 सावथाम्प्टन. कोंकणी उलोय, लंडन फुलोय. पयले सुवातेर देव बरें करूं. बाप आरजे रॉकवाज, बाय बिहुला वाज आनी सर आली बेग. हांव मारियानो लुकास दिनीज, गांव पालोलें, काणकोण, गोंय. आयज तुमच्या मुखार म्हजी एक कविता सादर करतां आनी कवितेचें नांव जावन आसा आवय बापूय आनीक भुरगीं. तर आयकात ही कविता आवय बापूय आनीक भुरगीं. दोन काळजांचो मजबूत एकवट घडटा. एकवटाच्या रुखाक फुलां फळां आशेता. दीस रात देवाताय भुरगीं मागता. भुरग्या वेळें घराक उजवाड नासता. दोन काळजांचो मजबूत एकवट घडटा. एकवटाच्या रुखाक फुलां फळां आशेता. दीस रात देवाताय भुरगीं मागता. भुरग्या वेळें घराक उजवाड नासता. आवय भुरग्याक उंटयेन धरून दूद पिवयता. संवसाराचो भुरग्याक उजवाड दाखयता. आवय ताका दुदान शिंपता, आपले उबेन वाडयता. संवसारांत पयलें उतर आवय तोंडार खेळटा. आवय भुरग्याक उंटयेन धरून दूद पिवयता. संवसाराचो भुरग्याक उजवाड दाखयता. आवय ताका दुदान शिंपता, आपले उबेन वाडयता. संवसारांत पयलें उतर आवय तोंडार खेळटा. बापूय आपली खरी जबाबदारी सांबाळटा. जिवीतभर भुरग्याक पासत घोळत रावता. भुरग्यांच्या सुखा पासत रातचो दीस कोत्ता. तांकां सुखान रावंक व्हडलें घर बांदिता. बापूय आपली खरी जबाबदारी सांबाळटा. जिवीतभर भुरग्यां पासत घोळत रावता. भुरग्यांचे सुखा पासत रातचो दीस कोत्ता. तांकां सुखान रावंक व्हडलें घर बांदिता. आवय बापाय वसलें आनीक सूख ना. भुरगीं आपली दान दौलत आनीक कांयच मागना. भुरगीं माय पायचे पासत देवाक कोत्ता प्रार्थना. आवय बापायच्या कश्टांचें मोल फारीक जावचें ना. आवय बापाय वसलें आनीक सूख ना. भुरगीं आपली दान दौलत आनीक कांयच मागना. भुरगीं माय पायचे पासत देवाक कोत्ता प्रार्थना. आवय बापायच्या कश्टांचें मोल फारीक जावचें ना. भुरगीं तांचीं परमळाचीं फुलां. भुरग्यांक लागून घर धेण्यांनी भरलां. आखरेक माय पायचे त्यागाक कसलें मोल मेवलां. तांणी भुरग्यां पासत आपलें जिवीत झरयलां. भुरगीं तांचीं परमळाचीं फुलां. भुरग्यांक लागून घर धेण्यांनी भरलां. आखरेक माय पायचे त्यागाक कसलें मोल मेवलां. तांणी भुरग्यां पासत आपलें जिवीत झरयलां. आवय बापूय भुरग्यां खातीर दीस रात कश्टवता. आवय बापायचे कश्ट केन्ना काय सोंपता. श्रावण बाळ आवय बापायचे सेवेक प्राण अर्पिता. आयज श्रावण बाळा सारके भुरगे खंय दिसता. आवय बापूय भुरग्यां खातीर दीस रात कश्टवता. आवय बापायचे कश्ट केन्ना काय सोंपता. श्रावण बाळ आवय बापायचे सेवेक प्राण अर्पिता. आयज श्रावण बाळा सारके भुरगे खंय दिसता. देव बरें करूं. कोंकणी उलोय, लंडन फुलोय.